सोड चल पावली हांव भगवती हायस्कूल हेडमास्टर नमस्कार फाटले कितलीशींच वर्सां श्री भगवती हायस्कुलांत पेडण्याच्या श्री भगवती हायस्कुलांत सरस्वती पूजन केलें वता आनी ह्या सरस्वती पुजनाच्या निमतान आमी वेगवेगळे स्पर्धा भुरग्यां खातीर घेतात आमच्या विद्यार्थ्यां खातीर घेतात पण त्याच बरोबर जे पालक आसात त्या पालकां खातीर सुद्दां आमी स्पर्धा घेतात आनी ह्यो स्पर्धा घेता आसतना आमी सदांच विचार करता की भुरग्याचो जो विकास आसा तो सर्वांगीण विकास जावचो अशा स्पर्धांचो आमी समावेश करतात आनी मागीर हे स्पर्धा जाल्यार 2 दिसाच्या ह्या कार्यक्रमात दुसऱ्या दिसा बक्षीस वितरण जाता आनी बक्षीस वितरण जाल्या उपरांत मागीर हो विसर्जनाचो कार्यक्रम जाता आनी विसर्जनाच्या कार्यक्रमात आमी वर्साक दिंडी घेतात दिंडी जाता आमी भुरग्यां खातीरच बसयतात आनी भुरगे बऱ्यापैकी दिंडी करतात ह्या भुरग्यां बरोबरच पालकय इन्वॉल्व असतात आनी हो कार्यक्रम बऱ्यापैकी आमी वर्सान वर्साक करत आसतात